भोव मुगाळासर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राया आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता हो सगळो दीस तुका वळखल्या परजे सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजे उतर आयकुनची कृपा जोडूंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुवें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वय सोम्या प्रामाणीक मनशांक एक फुडार आसा नितीवंत मनशांक एक मुकोट आसा आनी तूं आमचो बापाय जावन आमकां ह्या संवसारांत आसतना आदार दिता म्हण तुवें सांगलाय ह्या तुज्या धैर्यादीक उतरां बसत तुज्या सांगाता बसत आमी तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सोम्या तुका आयकूंक आयल्यांत तुज्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या शक्तीन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्ता तूं परगट करनासय देखून तुज्या हातांत आमी दिता हे मागणी आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पूत तुमकां सुडका दिता जाल्यार ती खरी सुडका तीच सुडका देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता तावन आपणावंक आनी आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो शिराप पडला या पडला म्हण आमकां भोगला ह्या दिसून येता जाल्यार त्या शिरापांत सुटची एक वाट आसा ती वाट कसली म्हणून आज आमी जाणा जावया देवाच्या उतरा मुखांतर कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत जीव नासतना आज आमी आयकले वय मनशाचें जिवीत अशेंच मोटवें आनी कश्टांचें न्ही गे मोटवें जिवीत तें कश्टांचें जिवीत आनी ताजे भितरी मोगाळ भावा भयणीन जर शिराप आसा देवा विरोध आमी आसात जाल्यार तें 7 वांट्यांनी चड कश्टांचें आनी शिराप दुखाचें जाता कश्टांचें आनी चड 7 वांट्यांनी चड तें जाता त्या खातीर आमी आयकुया आनी जाणाव आमी अचानक आमच्या कुटुंबांत विघ्नां आयलीं अनवर आयलीं पिडा आयली या एक्सिडेंटां जालीं या अचानक मरण जालें म्हण चिंतया गांवचो लोक कितें म्हणटा ओ तांचेर शिराप पडला तांचेर शिराप भेजला या तांणी केल्ली ती कर्मां या माथ्यार वतलें उदक पांयारच येता अशें जायते आमकां कितें म्हणटात आनकी बेश्टयतात आनकी आमचें धैर्य सांच्या बरें करतात आनी हो शिराप खंय तावन येता म्हणून आज पाद्र्याबान तांच्या वाचपांत आमकां कळीत केलां वय आमी आमचें अविश्वासपण आमचें अविधेयपण आमचें मूर्खपण आनी आमची पत्की जिणी जावन आसा कारण ह्या शिरापाक भितर येवंक बेश्टेंच देव कोणाचेर शिराप घालता की त्या कोणीय शिराप घालना देव शिराप घालिना न्ही सांगचें हांवें कोणाचेर शिराप असोच येना ती एक वाट आमी उक्ती करतना मात्र येता वाट उक्ती करिना जाल्यार ताका येवंक इडेना जागो ना देखून आमी चीत दिवन आयकुया जर कोणीय तुमकां सांगला या तुमकां अशें भोगता की तेंय केल्यार सुपळ जायना की तेंय तुमी केल्यार तें सुपळ जायना सलवणी ह्या पडचें अशें सगळें आमच्या जिवितांत घडटा म्हूण तुमकां भोगता या अशें आसा म्हूण जाल्यार आमी आयकुया कारण कितें हें कशें थंयच्यान आमी चुकोवन येवचें भायर येवचें गे म्हणून पयलीं आमी आयकुया होसेया प्रवदेचो बूक ऑफ वर्स 4:6 वळ आमी आयकुया होसेया चॅप्टर 4:6 वाच गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परजेचो नाश जाता पुरो आज पळया ह्या संवसारांत देवाच्या भुरग्यांचो नाश कसो जावन आसा गिन्यानाच्या अभावा वरवीं आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकले वय देवाचे गूट तांकां समजनात देवाचे गूट समजनातल्या वरवीं आज देवाची भुरगीं कश्टांत आसात देवाची भुरगीं वळवळ्या विघ्नांवराक सांपडल्यात आज पयलें तुका आनी म्हाका देवाचे गूट आमी जाणा जायचे आतां तुमी हांगा आयल्यात वय तुमकां सगळो दीस आयकतना कितें जाणा जातात तुमी देवाचे गूट कितें देवाचे वाटो कितें देवाची जाणवाय कितें पळया ह्या संवसारांत जियेतना अचानक कश्ट दूख विघ्नां अनवर आमचेर आयिल्ल्या तक्षण लोक सांगता तांचेर शिराप पडला तांचेर शिराप भेजला तांणी केल्लें तांच्या माथ्यार आयला म्हणटात पूण तांतलें भायर येवची वाट दाखयतात गी ना कोणी दाखयनात आज आमी कोणायकी शिराप पडला तुजेर शिराप भेजला म्हणचें न्हय त्या शिरापांत त्या दुखीत त्या विघ्ना अनवरांत भायर येवची वाट आमी तांकां दाखयची देवाच्या भुरग्यांनी संवसार आमकां बेश्टयता वय पूण आमी हेरांकी बेश्टोवचें न्हय तांकां ती वाट दाखयची आनी ती वाट कोण आमी ते कंतार म्हणटा न्ही एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सोम्या एकच आतां गिन्यान म्हणल्यार कितें आतां जाणवाय म्हणल्यार आमकां कळीत आसा वय आतां चिंता एक रोडार आमी चलोवन वेते आसा
कितें आवाज आयकता आवाज आयकला तक्षण फाटीं पळयता आमी ओ लॉरी येते आसा म्हणटा वय मू ही जाणवाय तुका लॉरी येवची कळटा पूण गिन्यान म्हळ्यार कितें आतां मोद्या रोडार हांव रावल्यार ती लॉरी म्हाका कितें करतली नाश करतली म्हजी जीव काडटली कुड्यान तडीर वेता हें जावन आसा गिन्यान आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार आतां आजी आमी आयकल्या सकाळीं जावन आमी आयकलें पाताक करूंक नजो आमकां कळीत आसा की ना ही जाणवाय पाताक करूंक नजो म्हण आमकां कळीत आसा ही जाणवाय पूण पाताक केल्यार म्हजो आत्मो नाश जातलो आनी हेमकोणाच्या उज्यांत जळटलो हें कितें जावन आसा हें गिन्यान जावन आसा जाणवाय आमकां सगळ्यांक आसा पूण गिन्यान आमकां सगळ्यांक ना गिन्यान देव दिता मोगाळ भाव भयण्यान कोणें दिवची देवान दिवची आनी एक उतर आमी आयकुया किर्तनाचो बूक ऑफ स्वर 115 वळ 14 आनी 15 वास Psalm 115 वर्स 14 आनी 15 आमी आयकुया सरस्पर तुमची संख्या सडव तुमची तशीच तुमच्या भुरग्यांची मुखली वळ वाच सर्ग आनी संसार रचलेलो सरस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं सर्ग आनी संसार रचलेलो सरस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं सर्ग सरस्पराचे अधीन आसा पूण पृथ्वी ताणें मनशांक दिल्या पळया सर्गी रचला सरस्परान पृथ्वी रचला कोणे सर्ग कोणाच्या अधीन दवरला देव सर्गार आसा सर्ग ताच्या अधीन आसा पृथ्वी कोणाक दिला ताणें आमकां दिल्या वय मू आनी ह्या पृथ्वेर तुका आनी म्हाका कितें गरज आसा तें सगळें दिलां की दिवना खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक उदक डिझल पेट्रोल वायल सगळें दिलां की दिना पळया सरस्पर ह्या पृथ्वेर चड ध्यान दिना सर्गारच देवाचें चड ध्यान कित्याक पृथ्वी आमकां दिल्या रसून दिला आनी कितें गरज आसल्यार सगळें दिलां वय मू दिलां की दिवना ह्या पृथ्वेर देव चड ध्यान दिना केदळा ध्यान दिता जाणान गी ह्या पृथ्वेर पाताक जाताना तो ध्यान दिता आनी पृथ्वेर कोणीय ताका उलो मारतात ताजे लागीं मागतात जाल्यार तो ध्यान दिता तुमी जायत्या फावटी बायबलांत वाचला न्ही गी आजी पाद्रेबान तो उल्लेख केलो नोयेच्या काळार बुडतुगाल आयलो वय मू ह्या लोटाच्या काळार लोकांक पाताक आदारले वय मू निनिव्यांच्या काळार लोकांक पाताक आदारले त्या जाल्यार देव सकला पळयता म्हणटा कितें पळयता खंय पाताक जाता त्या जाल्यार देव सकला पळयता मात न्ही कोण देवा खातीर बोब मारतात उलो मारतात त्या जाल्यार देव सकला पळयता केदाळार तो पळयना आमकां सगळें ताणें रसून दिलां पृथ्वी दिला पुरो दिला केदाळार ताचें ध्यान ना पूण एक उगडास दवरा हांगा पाताक जाताना देव सकला पळयता तूं आनी हांव सांगाता म्हणून ताका उलो मारतना तो सकला पळयता आतां मुखार आमी आयकुया लेवी शास्त्र अवस्वर 20 आनी 18 वळ आमी आयकुया लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 18 वाच कितें म्हणटा आतां हाचे उपरांत तुमी म्हाका आयकनातल्यार हांव तुमच्या पथकां खातीर तुमकां 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो हाचे उपरांत तुमी म्हाका आयकनातल्यार तुमच्या पथकां खातीर हांव तुमकां कितल्या वांट्यांनी चड दितलो आतां तुमी चिंता येदोळूच आमचें जिवीत मोठवें आनी कश्टांनी भरलेलें आनी की 7 वांट्यांनी चड देव दिता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो कशें आमी जिवंक जाता ह्या पृथ्वेर जाता की आतां पयल्या सुवातेर ही उतरां कोणें कोणाक सांगिल्लीं म्हूण जायची कोणें कोणाक सांगिल्लीं इस्रायल पर्जा इजिप्तांत गुलामपणांत आसले वय मू गुलामपणांत आसलेल्या पर्जेक देवाचो प्रवादी कोण मोइजे देवाचो प्रवादी मोइजे देवाच्या भुरग्यांक इस्रायलांत गुलामपणांत इजिप्तांत गुलामपण आसलेल्या देवाच्या भुरग्यांक सांगता वय मू तर ही उतरां आमकां लागू जातात गी जायनात की आमी पयलें हें समजून घेवची कित्याक म्हळ्यार आतां तुमच्या मदें आसूंक पुरो ह्या संवसारांत साबार लोक आसा ते परनासोल्ल्यांतले न्ही गी ते इस्रायल पर्जेक न्ही गी सांगिल्लें ते आमकां सांगिल्लें न्हय जेजून सांगलें मात्र आमकां परनासोल्ल्यान सांगलें आमकां न्हय ते इस्रायल पर्जेक सांगलें म्हण जायतीं जाणां चिंतून आसतात जरी आमकां सांगलें न्हय जाल्यार ही शिकोवणी आमकां न्हय जरी आमकां सांगलेलें वय जाल्यार मात्र ही शिकोवण आमकां लागू जाता हांव तुमकां एक दाखलो दितां हांगाच सुवार्ता आयकूंक येवचीच एक भयण त्याच भयणीन म्हाका एक दीस सवाल केल्ले ब्रदर तुमी दांतलो एक वांटो दिजे म्हणटात परनासोल्ल्यांत सांगलां वय ते परनासोल्ल्यांत आमकां सांगलेलें न्हय इजिप्तांत गुलामपणांत आसलेल्या इस्रायल पर्जेक मोइजे मुखांतर देवान कायदो दिल्लो वय ते आमकां सांगोना ब्रदर तुमी म्हाका दाखया ताणें म्हाका म्हणलें तुमी म्हाका दाखया नव्या सोल्ल्यांत जेजून ह्या ताज्या शिश्यांनी 4 वांजेल्यांत खंय म्हणी दांतलो एक वांटो दिजे म्हण सांगलेलो आसा गी ब्रदर म्हण म्हाका सवाल केलें त्या दाडा हांवें सांगलें वय परनासोल्ल्यांत
सरस्परा देवान मैजे मुखांतर इस्रायल परजेक तो नियम दिल्ले वय पूण जेजून जावं ताच्या शिसांनी जावं खंयसरी दांतलो एक गोट दिजे म्हणून सांगो ना म्हणलें. पूण उपरांत हांवें त्या भयणीक सांगलें, 2 दाखले दिले. एकलो ग्रेस्त तरणाटो धांवून येता जेजू सरशीन वय मू आनी कितें म्हणटा, स्वामी हांवें धर्मशास्त्र पाळलां, भुरगेपणांतल्यान तुजे उपदेश पुरा पाळला म्हणटा. त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा, तुजें तें आनकी एक बाकी आसा, एक उणेपण आसा, कितें कर म्हणटा, सगळी तुजी ग्रेस्तकाय वीक आनी मेळिल्लो दुडू कोणाक दी म्हणटा, दुर्बळांक दी म्हणटा. आनी उपरांत आनी एक दाखलो हांवें तिका दिलो पत्रांनी. पेद्रू जेन्ना पवित्रत्म्यान भरलो आनी ताणें 11 जाणांक सांगाता घेवन जेरुजालेमांत सुवार्ता परगट केली, एकच दिसा 3000 लोकांनी भावार्थ स्विकार केलो. आनी त्या 3000 लोकांनी दांतलो एक वांटो दिलो की आपल्या सगळ्या आस्त बदीक विकून मेळिल्लो दुडू दुर्बळांक वांटलो. आपलें सगळें आस्त बदीक विकून दुर्बळांक वांटलें म्हणून सांगून उपरांत हांवें त्या भयणीक सांगलें, परण्या सोडल्यांतलो दांतलो एक वांटो दिजे, नव्या सोडल्यान जेजू क्रिस्तान सांगचे प्रकार कितें आसा तें सगळें विकून आमी आतां सांग म्हाका तुका खंयचें पाळोवंक जाय गे म्हटलें. परनो चड दिना म्हणटा. दांतलो एक वांटो दिवचो चड दिना ब्रदर, पुरा विकून दिवचें. आतां तुमकां हांगासल्यांक दुबाव आसा की इस्रायल परजेक सांगिल्लें हें आमकां न्हय आनी हांव इस्रायल घर न्हय म्हूण सांगतली कोणी आसल्यार हात बरा पळय. हांव इस्रायल न्हय, ह्या परजेंत हांव ना म्हणटली तुमी कोणी आसात गी. हें पयलें रुजू जायचें. आमी इस्रायल परजा वय गी न्हय गी, हें उतरां परण्या सोडलांतली तुका आमकां लागू जातात की जायनात गे पयलें कळीत जायचें. वाऱ्यार उलयना हांव, वाऱ्यार आमी उलोवंक नजो, वाऱ्यार आमी आयकूंक नजो. कळीत जायचें, कळीत आसून त्या दाळ आमी आयकतना मात्र ह्या उतरांत आमकां जिवीत आसा. म्हाका आतां वेळ आसा म्हण आमी उलोवचें न्हय. हें आयकलां की तुमकां जिवीत जायचें. पयलीं आमी जाणा जावया आमी इस्रायल परजा वय गी न्हय गी म्हण आमी जाणा जावया. रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 11:17 वळ, मागीर हांगा पाटी येवया आमी. रोमन चॅप्टर 11:17 आमी इस्रायल परजा वय गी न्हय हें आमी जाणा जावया. पयलें जैतुनाच्या रुखाच्यो थोडो खांद्यो कातरन तुमकां काट जैतुनाच्या फांट्याक बऱ्या रुखाच्या खांद्या सवें इशर्त केल्यात. आतां हांगा जैतुनाच्यो बरो रूख दवरला आनी काट रूख दवरला वय मू. वो जैतुनाचो बरो रूख कोण, ही इस्रायल परजा. आतां काट रूख कोण म्हळ्यार अन्य जातीची. आमी सांगता न्ही की घरा उलयतना खंय काट खंयचो, काट खंयचो, कान दाट जाला म्हणटात न्ही की. ते काट म्हळ्यार आमी न्ही, आतां आमी काट न्ही, अन्य जातीची कोण आनी ती काट. पूण आमकां कितें केलां, बऱ्या जैतुना रुखा सवें काट कितें केलां म्हणटा आमकां, इशार्त केला वय मू. इशार्त म्हळ्यार समजता मू. आतां काट रूख जाल्यार कशी केला, कशी केला म्हळ्यार बरें समजता न्ही. ग्राफ्ट केला म्हणटा न्ही इंग्लिशांत, ग्राफ्ट केला. आतां काट रूख आसा आनी कशी रूख फरक आसा की ना. काट रुखांत फळ दिवंक एक 7-8 वर्सां जायचे वय मू. कशी रूख जाल्यार कुडले फळ फटाफट. अशें आमकां पयलीं आमी काट आसले म्हळ्यार अन्य जातीचे. आतां आमकां कितें केलां, इशार्त केलां. कोणा सवें इशार्त केलां, वर्जिनला सवें कितें केलां, ग्राफ्ट केलां. कशी केलां आनी बऱ्यान आमकां समजता पळय. आतां एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:12 आनी 13 वाच. कशें आमकां कशी केलां, कशें ग्राफ्ट केलां, कशें इशार्त केलां, कशें आमी आतां इस्रायल घरांत जाल्या म्हणून आमी आयकुया. त्या काळार तुमी क्रिस्तांतावन पयस आसल्यात. एपेज 2:12 आनी 13. त्या काळार तुमी क्रिस्तांतावन पयस आसल्यात. आपणाचें म्हूण देवान वेंचून काडिल्ल्या इस्रायल परजेच्या घराण्याक मेळा नासता. इस्रायल परजेच्या घराण्यांत तुमी मेळा नासतना परकी जावन आसल्यात. तुमी परकी जावन आसल्यात. देवान आपल्या परजेक दिल्ल्या बसवण्यांनी तुमकां वांटो नातुल्लो. देवान जायत्यो बसवण्यो दिल्ल्यो वय. आमी विनवण्याच्या मागण्यांत उगडास काडटा वय मू. बसवणी दिल्ल्यो, सत्राय दिल्ल्यो. एकच एक बसवणी आमकां नातली ती इस्रायल घरांक मात्र आसली. त्या बसवण्या विणे आमी आसल्या. ह्या संवसारांत बरवशा विणे आनी देवा विणेय तुमी जियेतल्यात. निंगी आतां देवाची वळख ना तर लोक आणखी नांगी मेल्यार कितें खंय वयचें म्हण कांय कळीत ना. त्या प्रमाणे आमी आसल्या, कांयच बरवसो नासतना आमी आसल्या. पूण तवळ पयस आसल्या तुमकां, तवळ पयस आसल्या तुमकां आतां क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत ताच्या रक्ता मारिफात लागीं हाडल्यांत. ताज्या रक्ता मारिफात आतां तुका आनी म्हाका त्या इस्रायल परजेंत एक केला, त्या भावार्थांत एक केला, त्या भरवशांत एक केला, त्या बसवण्यात आमकां कितें केलां, आतां एक केलां. आतां आमी कोण काट गी जैतून. आतां आमी जैतून, आमी इस्रायल परजा.
आमी त्या अब्राहमाच्या आशिर्वादांत आमी भागीदार. हें तुका आनी म्हाका पयलें कळिता सोंग जाय. आमी इस्रायल परजा वय जाल्यार मात्र ती उतरां आमकां लागू जातात. आमी इस्रायल परजा न्हय जाल्यार मयदीची उतरां आमकां लागू जायनात मोगाळ भाव भयणानो. आनी कशें ताणें ग्राफ्ट केला? जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान ताणें तुका आनी म्हाका इशार्थ केला म्हणटा. आतां आमी इस्रायल परजा वय की न्हय? आमी इस्रायल परजा. कोणेय तुमकां सांगल्यार सांगा जे जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान म्हाकाय इस्रायलांत एक केलां, ताच्या रक्तांत म्हाका मेळयलां, त्या भासावण्यांत मेळयलां, अब्राहमाच्या आशिर्वादांत आमकां मेळयलां. एक वेळ आसलो देव ना, कांय भरवोसो ना न्ही, इस्रायल परजेंती आमी ना, तो एक वेळ आसलो. आतां अशें की 30 आनी 5 वर्सां पर्यंत आमी तसोच आसलो. देवी ना, कांय भरवोसो ना, कितेंच फुडार ना म्हणून. पूण आतां आयच्या वासाप तुमी आयकोना की प्रामाणीक मनशाक, नितीवंत मनशाक एक फुडार आसा की ना, एक मुकूट आसा की ना. संवसार ताका कितेंय म्हणून दी, तो कितें म्हणटा? देव म्हजो बापय. देवाक तो आपलो बापय म्हणटा. घरचीं कितेंय म्हणून दीत, वाड्याची कितेंय म्हणून दीत, पिरगजीची कितेंय म्हणून दीत, पूण देवाक तो कितें म्हणटा? आपलो बापाय म्हणटा. आज आमी आयकल्या पाद्राबांनी आमकां सांगलें नित्यवंत मनीस भावार्थान जियेता, आनी कोणी भावार्थान जियेना जाल्यार तो देवाक मानवना म्हणून आमी आयकलें. देवाक देवा विशयात मनशाक कांय कळीत जायना. आज आमी आयकलें पळय, देवाचे गूट तांकां समजनात. देवान कितें कितें विस्मितां केल्यात लोकांक आणकी कळीत ना मोगाळ भाव भयणानो. कित्याक? ते रिती, ते रिवाजी, ते धर्मांतच लोकांक कितें करून दवरलां? तेंच बांदून दवरलां. देवाचे गूट तांकां कळीत ना. देवान कसलें आमकां निर्मीत केलां तें जायत्यांक कळीत ना. देखून आमी भागी. आमी कळीत जाल्ली, आमी भागी. आतां पाटी वसा लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 18 आतां वाच. इस्रायल परजे कितें सांगलां तें तुका आनी म्हाका लागू जाता. आतां आमी आयकुया. हाचे उपरांती तुमी म्हाका आयकनातल्यार हांव तुमच्या पातकां खातीर तुमकां 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो. आतां हाचे उपरांती म्हणटा वय मू. हाचे उपरांती म्हळ्यार अर्थ कितें? तुमचो पुरो सत्यानाश जाला ऑलरेडी. कितें जाला? सत्यानाश जाला. तुमची भुरगीं तुका आयकना, तुजो पती तुका आयकना, तुवें केल्लें कितेंय सुपळ जायना. कितेंय सुपळ जायना. एक भुरग्याचें लग्न केलां तेंय सुपळ जायना. एक बिजनेस करताय तें सुपळ जायना. ह्या मागण्याक वेताय थंयसर तुका देवाचें उतर आयकोंक जायना. भावार्थांत येवनाय. कितें केल्यारय जायना. कितले प्रयत्न केल्यारय जायना. ह्याच्या उपरांती पुरो सत्यानाश जाला. कांयच ना बाकी. पुरा गेला, सगळें होगडायलां. हाच्या उपरांती तूं म्हाका आयकनाय जाल्यार थंय आतां परत्यान वाचतें. हांव तुमच्या पातकां खातीर तुमकां 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो. पयल्यांगा सांगला मोगाळ भावाबडीनो, कश्ट दूख विघ्न आयिल्ल्या वेळार आमी कोणाक आयकाचे? वडोली पाद्राबान सांगलें लिसनींग इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन रिडींग. आयकाचें, पयलीं आमी आयकाचें. आयकल्या वरवीं सगळीं सता तुका आनी म्हाका कळीत जातात जाल्यात वय मू, वय की न्हय? पळया, उलोवचें बरें की आयकोवचें बरें? कित्याक सांगा? उलोवच्या परस चड आयकोवचें बरें. कित्याक सांगा? आतां हांव उलयतना म्हाका कितें कळिता तें मात्र उलयता वय मू. पूण बाबा विक्रमान, फादर जेरीन ह्या भावानी शिकोवन दिताना म्हाका कळीत नासलें हांव आयकतां की आयकना. आयकतना आमी कळीत नासलेलें आयकता. उलयतना आमकां कितें कळीत आसा तें मात्र आमी उलोवचें. देखून पयलीं आयकाचें. आतां तुमी सांगा, मनशाक कश्ट दूख विघ्न अनवर आयले तो हॉटेलाक वेता की खंय वेता? त्या दाडा कश्ट येताना तो मागण्याक वेता. संतोषच आसतना मात्र मनशान हॉटेलाक वयचें. पार्टी करया, जेवण दिवया म्हणून. तुमकां घरा दूख आसा, खंय बेजार आसा, कोणा हॉटेलाक या म्हळ्यार वेतात की तुमी? वचोंक जायना रडणें घेवन. नाजाल्यार ती जेवतली, तूं रडूनच आसतलें. ते प्लेट चिकन बिर्याणी दवरला पूण तूं रडतलें. कितें फायदो? पयलें कितें करूंक जाय? आयकोंक जाय. कश्ट आयला, विघ्न आयला, अनवर आयला, खंयचें सुपळ जायना, तुवें नियाळ करीचें. बॉसाचें नियाळ करीचें. कित्याक अशें जालें? कित्याक अशें जाता? खंयचें म्हजें सुपळ कित्याक जायना? कित्याक म्हजेर आशिर्वाद ना? कित्याक म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद ना? बरें कित्याक जायना? तुवें नियाळ करीचें. आनी नियाळ करून उठाचें आनी सोरेस्पराक पयलें आयकोंक येयचें. दाविद्रायक कश्ट आयले, विघ्न आयलें, अनवर आयलें, दुस्मान ताचेर धाड गेली तेन्ना तो कितें करता पळया. किर्तनाचो बूक वाचोर 116 वळ 2 ते 4 वाच बाबा. साम 116 वर्स 2 to 4 आमी आयकुया. आनी हांवें ताका उलो मारलो त्या दिसा. ताणें म्हाका खान दिलो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घाल्लो. पाताळाचे आटे विटे म्हजेर आयिल्ले. कश्ट आनी आकांत हांव सोंसून आसलो. तेच हांवें सोरेस्पराचें नांव काडून म्हळें,
सुरेस्परा म्हाका निवार. सुरेस्पर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकुळदार. सुरेस्पर साद्या बळांक राखता. हांव निराधारी आसलो ताणें म्हाका निवारलो. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, ताजेर आकांत, ताका मरण, ताजेर पाताळाक वेचो वेळ आयला. पुरा सत्यानाश जाला, सगळें वगडायला. ओडोली आमी वाचपांत आयकले, पाद्र्याबान आमकां सांगलें न्ही की पयशे दिवन पोंड चुकोवंक जाता गी, पयशे दिवन मरण चुकोवंक जातात गी, या पयशे दिवन तुजे कश्ट पयस करूंक जातात गी, पयशे दिवन तुज्या कुटुंबाचेर आसलो शिराप काडूंक जाता गी. पयशा वरवीं कांय जायना मोगाळ भाव भयण्यानो. पयशा वरवीं पोंड चुकोवंक जायना, पयशा वरवीं पिडा चुकोवंक जायना, पयशा वरवीं आमचेर पडलो शिरापी काडूंक जायना. एकच वाट, तुवें सरस्पराक उलो मारीजे. देखून दावीद राय ज्योतिशा लागीं वचना, गाडीकारा लागीं वचना, आनी शकून सांगतले लागीं वचना, तो कोणा लागीं वेता? सरस्परा लागीं. सरस्परा मरण आयला, पाताळाक वेचो वेळ आयला, विज्ञानी म्हाका वेडो घाला, पूण तो म्हणटा ताणें म्हाका निवारलो, हांवें उलो मारलो, ताणें म्हाका निवारलो. देवा प्रासवड दुस्मान आसा गी, देवा प्रासवड पिडा आसा गी, देवा प्रासवड शिराप आसा गी ना. ताका उलो मारतना सगळें मोगाळ भावा भयण्यानो, सगळें तो निवारता, सगळें तो काडता. पूण उलो मारिना जाल्यार कितें जातलें? आतां कश्ट आयला, पिडा आयले, दगदणी आयले, इतलें पुरा घेवन तूं ओगे बसताय तर कितें जातलें? आमी आयकुया लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 21 वाचाचा. लेविटिकस 26:21 वाच. लेवीशास्त्र 26:21 वाच. इतलें पुरा जाल्या उपरांत आमी देवाक सोदिना जाल्यार, तुमी म्हजे विरोध रावल्यार, तुमी म्हजे विरोध रावल्यार, आनी म्हाका आयकनातल्यार, आनी म्हाका आयकनातल्यार, हांव तुमच्या पातकांक शिक्षा दिवचे खातीर तुमचेर 7 वांट्यांनी चड केस्त धरतलो. आनी की पळय, पयले कितले आसले? 7 वांटे. आतां आनी 7 वांटे चड जाले. येळ एरडले कितले? 7 × 2 14. 7 वांटे आसले 14 वांटे जाले. पाद्र्याबान ओडोल बरे बरे नितीवंत मनशाचे दाखले दिले आमकां, वय मू वय की न्ही? नितीवंत मनशाच्या पळयात, नितीवंत मनशाक एक चिंता येता, एक आलोचना येता, त्याच कुठला देव ताजे उतर दिता म्हणले वय मू. जुजेचो बरो आमकां दाखलो दिलो. एक नितीवंत मनीस जुजेक एक चिंता येता, आलोचना येता, वय मू आतां कितें करचें? इका सोडचें गी, हें धरून कुटां बांदचें गी म्हणटना त्याच कुठले देवदूत ताच्या मोतीन एक देवाचें उतर घालता मोगाळ भाव भयण्यानो. कितले आमकां दाखले दिले. नो हे नितीवंत, तो प्रामाणीक मनीस देवाच्या वाट्यान चलतलो देखून ताका कितें केलें? देवान पुर्तुगालांतले ताका मात्र न्ही, सगळे ताजे कुटाम कितें केलें? राखलें. जॉब नितीवंत देखून त्या जॉबाच्या भंवारी देवान कितें घाल्लें? वय घाल्ली. कश्ट विघ्न अनवर आयल्यार तो देवा विरोध गेलो गी, बायल विरोध गेलें जावंक पुरो, पूण तो वचोना. या ताजे इश्ट लोक विंगड विरोध गेलो जावंक पुरो. पळया न्ही देवान ताका एक वय घाल्ली. दुस्मान कितें म्हणटा न्ही गे? बरें आयकलां न्ही तुमी? देव विचारता सैतानाक, खंय गेल्लोय रे म्हणटा वय मू. कितें म्हणटा? हांव संवसारांत बोवाडो. तो बोवाडो मारचो म्हणल्यार ताचो अर्थ कितें? सगळ्यांकी वायट केलें, सगळ्यांकी पाड केलें, सगळ्यांकी अविश्वासपण घालें, आनी सगळ्यांची कुटुंबां देसवाट केली. हो एकलो मात्र उरला, ताका करूंक तूं सोडिनाय म्हाका. ताका तुवें कितें केलाय? वय घालाय. आनी ती वय कोणेय काडूंक जायना. कितले दाखले तुमी आयकले. जाकारी विशयांत आयकले, एलिझाबेथी विशयांत आयकले. नितीवंत ती प्रामाणीक देखून देवाचो पवित्रत्व ताका चलयतलो. देवाच्या घरांत ती आसली, ती देवाक विरोध वचोनात. आज तूं आनी तुजें घराणें देवा सांगत आसात की ह्या देवाक आमी विरोध. हें आमी चिंतूंक आसा. कश्ट कित्याक? पिडा कित्याक? दुबळीकाय कित्याक? विघ्ना कित्याक? अनवरां कित्याक? तूं देवा सांगत आसाय की ह्या देव तुज्या विरोध आसा गी. परत ऐका ती ओळ 21 परत्यान वाच. तुमी म्हजे विरोध रावल्यार, तुमी म्हजे विरोध रावल्यार, आनी म्हाका आयकनातल्यार, आनी म्हाका आयकनातल्यार, हांव तुमच्या पातकांक शिक्षा दिवचे खातीर तुमचेर 7 वांट्यांनी चड केस्त धरतलो. देव परत्यान परत्यान म्हणटा तुमी म्हाका आयकाची. आयकतना तो एक वाटुक्ती करता की करिना? एक वाटुक्ती करता आयकतना. तुवें शिरापांतले कशें भायर येयजे, दुबळेकायांतले कशें भायर येयजे, मूर्खपणांतले कशें भायर येयजे, या तुज्या ना समजणांतले कशें भायर येयजे म्हणचे एक वाट तो दाखयता. देखून देव म्हणटा आयकाजे, तुवें आयकाजे. देखून तूं विरोध आसाय की ताज्या पक्षान आसाय. विरोध रावतना कितें करतलो? आणकी तो
चडयतलो 7 वांट्यांनी चड यानकी तांचो 23-24 वास 23-24 वास आतां उणें करता की चडयता की पळया हाचे वरवीं तुम्ही तुमची जिणी बदलिनातल्यार पळया तुमी आणखी कश्ट आयला विघ्नांवर आयला सगळ्या सत्यानाश जाला तरी आणखी तुमी तुमची जिणी बदलिनात आणि तुम्ही आनीकी म्हजे विरोध रावल्यार आणखी म्हजे विरोधूच तुमी रावल्यार हांवय तुमचे विरोध रावतलो तुमी म्हजे विरोध रावतना आमी तुमचे विरोध रावतलो आणि तुमच्या पातकां खातीर 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो आतां कितले जाले येळ मोरली ಏಳಚ್ಚೆ ಮಗ್ಗಿ ಉಡಾಸ್ದವ್ರ 7 ಒಂದ್ಲಿ 7 7 ಎರಡ್ಲಿ 14 7 मोरली आणखी तू खालतो जाय नाही आणखी तू देवा काही कोंक्या नाही आणखी तू ताका वळखा नाही चढयते वयता म्हणटा तू घरा बसरोडाची काल्याक साहेब अशें जाता कसले प्रॉब्लेम कितें जालें आयिल्ल्या गेल्या लागीं तूं सांगताय पूण देवाक तूं सांगनाय देवाक तूं वळखा नाही जाल्यार तुजे बसले कडेन कांय उणें जायना तुमकां म्हज्या विशयांत हांवें सांगलां न्ही की सबारपडी सांगलां म्हज्याच कुटुंबांत कश्ट दूख विघ्न अनवारां मरण म्हळ्यार कितली 1-2 न्ही 4-5 मरणां 30-40 वर्सां भितर पुरो तरणाटे मरोन आसात त्या दाळा मोगळ भावा भयण्यानो कोणेय सांगलें वसा मुलकी वसा थंय एक याजक आसा फादर जेरी म्हणून थंय देवाचे उतर दितात त्या रेतेरीक वसा तुमी बाचाव जाताले म्हणलें नाजाल्यार तुमचे घराणें नाश जाताले म्हणलें आमी खालतें जावन आयकून आयिल्ल्या देखून केदाळार हांव म्हणटा म्हज्या कुटुंबांत हांव एकलो मात्र उरला म्हणून एकलो मात्र उरला कित्याक आयकलो खालतो जालो हें डिंबेर पडलो ताका वळख खाल्ल्या त्या दिसता आज पर्यंत ताका खालतो आनी विश्वासी रावला मोगाळ भाव भयणानो आज पर्यंत विश्वासी रावला कित्याक ताणें म्हजो शिराप काडला मरण काडला पाताळ काडला म्हजें दूख ताणें काडलां आज हांव संतोशांत आसा आज तुमकां इतल्या तुमचे रावन हांव मुखार उलयता जाल्यार तो कारण उतरां नासलेल्या तोंडांत ताणें उतरां घाल्यान जिवीत दिलां म्हजो व्हडलो भाव आसलो हेनरी म्हजो व्हडलो भाव हेनरिया भाव म्हणचे ताका हेनरी डिसोजा केदाळा रे म्हाका म्हणटलो ओ बुद्धू होरी मायंदा म्हणटलो म्हाका ओरी मायंदा तो दाट मांड्याचो काजार जाल्या उपरांत शांती आयिल्ल्या उपरांत हांवें कांय म्हणी चूक केल्यार शांती म्हणटा काल सेबा तशें केलें म्हणटाना तेणें म्हणचें तो पयलो ताणें रेड्या बरींचो तो बुद्धूच म्हणजे म्हाका तो पयलो ताणें दाट मांडे होरी मायंदा बुद्धा म्हणचे आनी सत्य सांगता संवसारी गजालीक हांव बुद्धूच संवसारी गजाली आसात पळय संवसारी थोड्या कामाक हांव बुद्धूच हांव तितलें म्हाका त्या माथ्यांत रिगाना हांव हांगा तावन एक 18 वर्सांच्या प्रायर बॉम्बे गेल्लो थोडीन बरो धाटो मोठो आसलो त्या दाडाय गुंडा जावन बरो आसलो म्हळ्यार तकली ना बुदोवन कांय ना कुडींत व्हळ आसलें हांव थंय बॉम्बे एका ग्रँड रोडांत थंय एक बॉम्बे वेल्डिंगाचे एक विष्णू पंचाल गुजराती सेठ ताजे लागीं हांव कामाक लागलो ते पट्टे बेंड करूंक कितले बेंड केला ते म्हज्या तकलेंत वचना ते रावंड करूंक तो राजू म्हण एकलो बारीक विक्रम ब्रदर बरें आसलो बारीक राजू म्हण तकलेंत भारी बुदवंत तो वेल्डर कारिगर हांव ताका हेल्पर एक दीस एका बिल्डिंगान काम आसलें इतल्या मोठें चॅनल आसा न्ही तें उखलून ते फिट करूंक आसा हांव गेलो राजू गेलो आनी आमचो शेटी आसलो सांगाता ओ राजून पयलें तें हँगर चॅनल कितें केलें उखलूंक पळयतना अबे राजू शेट म्हणटा अबे राजू ओ तेरा काम नाही ओ गदे को बोलना म्हणलें म्हाका नांव दवरलें ताणें गदा म्हणून 18 वर्सांच्या प्रायर ओ राजू तेरा काम नाही तूं टाका मारना वो उठायगा म्हणून हांव गेलो दोन्ही हातांत अशें घेतलें तेणें वेल्डिंग करताना उखलून धरलें देखा राजू मागीर बोला ना वो गदा उठायगा म्हणून उपरांत ताणें म्हाका 10 रुपये दिले त्या दाळा 10 रुपये म्हणल्यार सुमार 1 म्हयनो वयतलो सगळे 10 रुपये म्हणल्यार बारी म्हारग व्हडले पयशे ते त्या दाळा अशें मोगळ भाव भयणीनो हांव कितें सांगूंक सोदतां की म्हणल्यार हांव बुद्धू वय कांय तकली नातली वय पूण ह्या संगतींत आसा पळय आतां देवाची वळख जाल्या उपरांत हांव आतां बुद्धू न्हय ताका विरोध रावची काम हांव केन्नाय करिना ताजी कृपा जोडची ताजो आदार जोडची ताजी काकूळ जोडची कामां मात्र हांव करता आतां हांव ताका विरोध रावना त्या ताळा वय हांगा देवाचे उदारी तेंच म्हणटा 23-24 परत्यान वास हाचे वरवीं तुमी तुमची जिणी बदलिनातल्यार आनी तुमी आनीकी म्हजे विरोध रावल्यार तुमी आनीकी म्हजे विरोधूच रावतात जाल्यार हांवय तुमचे विरोध रावतलो हांवें तुमचे विरोध रावतलो आनी तुमच्या पातकां खातीर 7 वांट्यांनी चड शिक्षा दितलो 7 मोरली 21 जाल्यार आतां 27-28 वास थंय मुखार 27 आनी 28 वास हें सगळें घडलें आसताय
तुम्ही म्हाका आयकनातल्यार आनी म्हजे विरोध रावल्यार आनी की तुमी म्हाका आयकना थंय विरोधूच रावतात जाल्यार हांव क्रोधान तुमचे विरोध रावतलो पळय पयले खाली विरोध रावता म्हणून आतां कसो विरोध रावता एकदम क्रोधान भरून विरोध रावता आनी तुमच्या पातकां खातीर तुमकां 7 वाट्यांनी चड शिक्षा दितलो. आतां कितले जाले 7 नाकली ಆಹಾ 7 ಒಂದ್ಲಿ 7 7 ಎರಡ್ಲಿ 14 7 ಮೂರ್ಲಿ 21 7 ನಾಲ್ಕಲಿ 28 वाट्यान तूं सांगतलोय ओ भुरगे काजार जावन गेले इतले रीण काण काजार केले वर्सा भितर तें फाटी येयले कितें जालें पुताक बायलाक हांव वचून भायर धाडलें आवय बापायक फोन करून पयशे धाडच्या बदलाक आनी एका चेडवाक तर तो काजार जावन गेलो कितें जालें अरे पूत सून आयल्यार बरें म्हाका सांबाळटलें पुता काजार केलें पुतूच आमचे विरोध जालो हें कितें जालें एक बिजनेस घालें तें तें पडून गेलें हें कितें जालें अरे घर बांदया म्हणून फावंडेशन घालें 10 वर्सां फावंडेशन आसा ताजेर ती वळत आसा पळय तिणें फावंडेशन बांदलें घर बांदलें फावंडेशन तशें तसा हें कितें जालें तूं मेस्ते वेतलोय हें कित्याक जालें हें कशें जालें म्हण तुवें लॅक घालतना तुजे कश्ट तुजी विघ्नां तुजी अनवरां चडोवनूच वेतात म्हणटा आनी हेका कारण आसा उडोली पाद्र्याबान सांगलें आमी कितें करता आमकां मेळयल्या जाणवायक आमकां मेळयल्या शिकवण्यांकूच आमी एक पाटी कितें करता विरोध रावता तुका जायती जाणवाय दिल्ली तुका जायती शिकवणांगा दिल्ली आतां त्या जाणवायक त्या शिकवण्याकी तूं विरोध रावलाय पाद्र्याबान उडोवन सारकें सांगलें थोडी आमी हांगा हे थोड्यांक नाका म्हजो धाकलो दिता हांगा येताना म्हाका देवा म्हूण सांगूंक येनातलें जेजू म्हूण सांगूंक येनातलें आज म्हाका जाणवाय दिला समजणी दिला तोंडांत उतरां घालांत बरी ताणें म्हाका देणी दिल्यांत आतां विरोध रावल्यार कशें जायत देव आमकां दिता जाणवाय दिता शिकवण दिता बुद्दवंतकाय दिता पुरा दिता तूं खालतो जाताय की तूं विरोध रावताय की देव पळयता देखून म्हणटा ही जाणवाय मेळ्ळा ही शिकवण मेळ्ळा जाणवाय मेळुले तितली शिकवण मेळुले तितली आमी कितें जायचे आमी खालतीन जायचे देखून कश्ट आयले विघ्न आयले तुरंत येयचे सोम्या म्हाका दिंबेर पडाचे सोम्या तुका समर्पण दिता सोम्या तुका भेटोवन दिता कित्याक हे कश्ट कित्याक हे विघ्न अनवारां देवच तुका दाखोवन दितलो कांय करची गरज ना तुमकां पळय आतां बसून तुमी आयकून आसात न्ही हें कितें केल्यारय जायना कितें केल्यारय लुकसाण कितें केल्यारय हात धरिना खंयसरी सपोर्ट जायना कारण कितें हें आमी चिंतून पळयची बसाची नियाळ करीची एक फावटी बायलेक भुरग्यांक कुटुंबांक पुरो सांगाता घेया बसून उलया कितें करीचे आमी कित्याक म्हळ्यार देव सगळ्यांक कश्ट दिना म्हणटा देवान कश्ट दिवचे जाल्यार कोणाक जाणान गी आमी आयकोवया हेब्रांक बरयलें 15:12 5वी ओळ आमी आयकोवया हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 5 वाच सगळ्यांक कश्ट येनात मोकळ भाव भयणानो संवसारांत आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हज्या पुता सरस्पर तुका तिदविताना ताका चीत दिवंक सुका नाका तो तुका बेश्टायताना तुजें धैर्य सांडी नाका आतां म्हाका तुमी सांगा सरस्पर कोणाक बेश्टायता कोणाक तिदविता सगळ्यांक कोणाक ताज्या भुरग्यांक मात्र ताज्या पुतांक धुवांक मात्र तो बेश्टायता तिदविता कोणाक तो बेश्टायना तिदविना परमेश्वर अपने बच्चों को दंड देता है नहीं दूसरे को किसको दंड देता है अपने बच्चों को वो दंड देगा तू देवाचो पूत वय जाल्यार तो तुका बेश्टायता तिदविता सोम्या हांव तुजो पूत न्ही देंवचाराचो पूत म्हण जेजू तुका कांय हात लायना पूण तूं जेजूचो म्हण देंवचार तुका हात लायताय तो बिलकुल हात लायना पळया इज्रायल परजा इजिप्तान गुलामपणांत आसतना देव परत परत तांकां बेश्टायतलो तिदवितलो शिक्षा दितलो वय मो पूण तांच्या विरोध कोणी दुसतना तांच्या खबरेक वेतलो की देव ना हें तुमी जाणा जाया देव कोणाचेय विरोध ना आज पाद्र्याबान बरें आमकां बरी एक शिकवण दिल्या आनी सांगला वय मो हांगा आतां देवाचे उतार हें कित्याक जावन आसा बेश्टोवंक आनी तिदवूंक पळया एक देव ह्या देवाचे उतार ह्या देवाचो सेवक तुका बेश्टयता तिदविताना तूं खालत्यापणान स्विकार करता जाल्यार देव मागीर तुका कितें दिता उत्तेजन दिता आतां तुमी सांगा पयलें उत्तेजन आसा गे मागीर उत्तेजन आसा पयलें कितें आसा बेश्टावणी पयलें कितें आसा तिदवणी उपरांत कितें आसा देखून ओडोल पाद्र्याबान सांगलें बेश्टयतना तिदविताना कोण खालती जावन आयकून खालती जाल्यार तांचेर आणखी सरस्वर देव आशिर्वादा बेसावां घालतलो पूण बेश्टयतना तिदविताना तुमी विरोध रावता जाल्यार देवाचें उत्तेजन तुमकां चुकतलें आमी उत्तेजन दिना उत्तेजन दिवचें कोणें सरस्वरन सकाळीं आमी दाखलो दिलो न्ही गी जॅकोबाचो तो न्हिदिल्ले कडेन ताका कितें पडटा एक
सपान पडतना देवदूत निस्तीर वयर चकला सोडून वेतात. येसावाच्या भियान तो आसा. सरेस पडत्या दर्शना मुखांतर म्हणटा, जकोबा भिये नाका, तुका वयर काडटलो या तुका सकला घालतलो हांव सरेस पर. येसावान तुका कितेंच करूंक जायना म्हणून. कोणेय तुका कितेंच करूंक जायना. जर देवाच्या अधीन तूं आसाय, ताज्या बेश्टावणच्या तिदवणाच्या अधीन आसाय, नित्यवंत मनशाक पास मांडतात, प्रामाणीक मनशाक पास मांडतात. एक कडेन हर एक कडेन तुका पास दवरतात. एक कडेन मात न्ही, तुज्या घराच तुका दवरतात. दुसऱ्या कडेन सोड. नित्यवंत वय जाल्यार, प्रामाणीक मनीस तूं वय जाल्यार. आतां जेजू देवाचो पूत, आमी जेजूची जाताना आमी देवाचे पूत वयगी न्ही. जायत्या फावटी तुमी आयकलां न्ही की आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, मुखार आमी आयकूया, पळया हे कश्ट दुख विघ्न आनवारां येताना कशे कशे मनशाक येतात. आमी आयकूया. द्वितीय नियम 20 आनी 60 वळ, 60 आनी 7 वाच. डेट्रॉनॉमी 28:67 वाच. सकाळी तूं सांगतलोय सांज आयिल्ली जाल्यार, सकाळी येताना दीस उद येताना तूं सांगतलोय सांज आयिल्ली जाल्यार, आनी सांजेर तूं सांगतलोय आनी सांज येताना तूं सांगतलोय सकाळ आयिल्ली सकाळ जाल्यार. आयिल्ली जाल्यार. कित्याक तसले भिरांतीन तुजें काळीज बरोवन आसतलें. अशें काही तुमी आयकलां गी. हांवें साबार जाणां हांव आयकलां. आतां न्ही पयलेंच हांव न्ही. थोड्यांक की दीस उद येवचोच नाका. कित्याक म्हळ्यार दीस उद येयल्यार थंय मडक्यांत घालूंक कांय ना, रांदूंक कांय ना, भुरग्यांक दिवंक कांय ना. तसले कश्ट, तसली एक मन परिस्थिती. आनी थोड्यांनी हांवें सांगचें आयकलां, बा दिसूच जाल्यार म्हणा रात एक जावची नाका, काळोख एक येवचें नाका म्हणून. कित्याक काळोख आयल्या दक्षण न्हीद पडना, भिरांत धडधडे आनी हाडांची दूख, ह्या कसले कसले पिडा आसा न्ही, पिडा आसल्या म्हणशाक राती न्हीद येता गी, न्हीद येयना, भिरांत. तुमी आयकलां गे कोणी अशें सांगचें, बा दीस उद येना जाल्यार पुरो, रातच आसूं दी म्हण थोड्यांनी सांगचें आसा. या थोड्यांनी सांगलेलें आसा दीस उद ओडचो नाका, काळोख आसूं दी. या थोड्यांक काळोख म्हणल्यार जायना, म्हळ्यार सोसूंक जायना ती पिडा, ती खंत, ती दूख. आतां तुमी कले एक बेजाराक घेवन न्हिदताना न्हीद पडटा गी, सगळी रात मागीर तेंचे दोस्तां न्ही गी. असली परिस्थिती जाता मनशाची मोगाळ भावा भयण्यान. आनी साबार जाणांनी हांवें सांगलें आयकलां. म्हणल्यार आतां न्ही, थोड्या तेंपा पयलें आमी थोडे हांव ल्हानपणायर आसतना त्या जाल्यार दीस कश्टांचे मनशाक, भारी कश्ट. दीस उद येयलो म्हणल्यार घरांत आसल्यांक एक पेजेचो निस्करी म्हणल्यार ते घालूंक तांदूळ ना, तसली परिस्थिती. देखून ती उजवाडलो म्हणल्यार भिरांत जाता. उजवाडनाल्यार बरें आसलें म्हणून उपाशी म्हणून न्हीद येत रातीक म्हणून. आनी रात आयली म्हणटाना तो आनी एक भिरांत. आनी तुमी जाणात न्ही गी, आतां पोटाक जेवंक ना जाल्यार दादले पियेतले पिवची संवय आसा म्हण चिंता. आमाल पिवणे पिवन येतात गी येनात. मोगाळ भावा भयणीनो, म्हजीच विशय सांगता. म्हजो पप्पा आनी बाप्पू कामाक येता, केदाळ येता, सांजे राखो रावचें अशें पळोवन रावचें. ते आयल्या म्हणल्यार आमी भिवन धांवाचें खंय लिपोवन बसाचें. लिपोवन बसना जाल्यार मागीर तुका कांय ना, वाटत ना मागीर. देखून आमकां ते हांव ते जाल्यार ल्हान आसतना रात कित्याक जाता म्हणून भिरांत. कित्याक रात जाल्यार आमचे मागीर थंय लांबा लुटी आसले ते सगळी रात. कोणी न्ही, हे बाबा उत्तम मागीर कोणी जायचें पडना तांकां. मोगान वेतात, मोगान येतात, मागीर तांचे भितर उलयतना कितें कितें लागता, मागीर तांकां लागतना मार पडचे कोणाक, मार पडचे आमकां, मार खावचे आमी. देखून हांव जर ल्हान आसतना कितल्या फावटी बाबा काळोख कित्याक जावचो, रात जायना जाल्यार पुरो म्हणून तशें आसता मोतींत. असली परिस्थिती आसतना आमी कितें करीचें त्या जाल्यार म्हाका कळीत नासलें. आतां कळीत आसा की ना, आतां कांय म्हाका दोशी नात तसलें, ते तुमकां आसल्यार आसूंक पुरो. आतां म्हाका तसलें कांय दोशी नात. कित्याक आमी देवाक वळखून देवा सांगाता जी येताना भिरांत आसा गी ना मोगाळ भाव भयण्यानो. या तेतून आमी आनी एक उतार आयकूया. तातूंत 59 वाच, 28:59 वाच. तो तुजेर आनी तुजे संततीचेर असामान्य आनी लांब काळ उरता तसलीं करगां, लांब काळ बरी जायनासलेली कठीण मारीची पिडा धाडटलो. पळया न्ही गे, आतां पिडा आसा वय मू. आतां शेळ ताप खोंकली हर एकल्यांक एक पिडा आसा गी ना, पूण थोडी पिडा अशी आसा ती लांब काळ पर्यंत उरता म्हणटा, पिडा वसना म्हणटा. लांब काळ आतां परच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें न्ही गी, सर्दी काशी खोकला एक घ्या तुरंत मोकला म्हणून. सर्दी काशी त्या मराठीत एकलो चॉकलेटा विकतलो आसतलो, तेणें ट्रेनीर सांगचें सर्दी काशी खोकला एक घ्या तुरंत मोकला. मोकला म्हळ्यार सुडका तुका खोकलेता न्हू, शेळीता न्हू, तापाता न्हू म्हणून. आतां थोडी आमकां पिडा आसा तुरंत मोकला सुडका,
पूण थोड्यो पिडा अशे आसात मोगाळ बाबडीनो त्यो लांब काळाच्यो पिडा. हे पिडा वखदान बरे जातात की एक एक पटी एक एक पिडा अशे आसात डॉक्टरूच कंटाळचे आसात. हे बा ती परतून आयली की तो परतून आयलो की हाका कितें सांगचें डॉक्टराकी कळीत आसा ती पिडा बरी जायना म्हूण कळीत आसा. देखून आमी असली मारेकार पिडा येताना ती डॉक्टर लेगी बरी करूंक जायना मोगाळ भाव भयणानो. आनी कोणाय की आमच्या कुटुंबात ती पिडा आसा जाल्यार हांगा पाद्र्याप आमकां विनवणेच्या वेळार नी आराधना वेळार आमकां सांगतात वय मू कोणाय की पिडा आसा तांकां येवंक जाय जाल्यार तुमी उबे रावा म्हणटा वय मू. आमी उबे रावाची आमी तांचे खातीर मागाची तांकां सुटका मेळच्या खातीर आमी मागाची. लांब काळाची पिडा कितले वखदां घेतल्यार तुमी सोडांकी पळया डेली वखद घेवंक आसा की ना घेवंकूच आसा तांणी डेली घे एक मात्री चुकयल्यार जायना. हांव कतार आसतना म्हजे सांगात एकलो हरीश देवाडी गांव म्हण आसा ताका एक एलर्जीची पिडा असो पळोवंक बरो आसा धाटो मोठो एक 40-45 वर्सांचो पळोवंक बरो आसा. ताका दिसाक एक मात्री घेवंका ती खंय म्हणे मात्री उगडास नासतना घेवना म्हण ताणी चिंता मागीर ताका ती खोरजूण एलर्जी उडची अशी उडटा की मागीर तूं दानी हेंची नाकार मागीर पात्र उडची उलोवंक जायना मागीर ताका ते कोरपूनच रावाची पुरसतूच ना मागीर. आनी थोड्या दिसा उपरांत फाटल्या दिसान तो वेकेशनाक आयिल्लो आतां ती पिडा ताच्या पतीने घे आयला ताच्या पतीने घे सेम पिडा ती टॅबलेट घेवचीच घेना जाल्यार जायना. एक दीस हांवें उलयताना ताच्या लागीं विचारलां तेणी ಒಂದು ಎಂಚಿನ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಎಂಚಿನ ಕಾಯಿಲೆ ಮಾರೆ ಒಂದು ಮುಂತಾನ ಒಂದು ಪೂರ ಎನ್ನ ಬುಡಿದಿನ ಕರ್ಮ म्हणा ಬುಡಿದಿನ ಕರ್ಮ ಅಂದ್ ताणें म्हणलें ताच्या बायल लेख खंय हाका तेणें कतार वेकेशनांत आनी येवचें एक 29 दीस रजा आसची आमकां 29 दिसांत म्हाका 29 ज्योतिशा लागीं वचोंक पडटा खंय ताका एक दीस एक ज्योतिशा लागीं आपोवन व्हरचें काय ताच्या बायलेन तिका विश्वास कोणाचेर ज्योतिशाचेर ಒಂದು ತೂದು ಉಂಟದ ಆಗಲ್ಲ ಕರ್ಮ ಪೂರ ಅಂಕಲ್ಲ ಮಿತ್ತೆ ಬೈದಣ್ಣು म्हणतात आता ತುರಿಕೆ ಗೇಜೆಚ್ तो म्हणटा ಒಂದೊಂದು ಹೆಂಗೆ ಸಯ್ಯ ಮುಟ್ಟದಿ ನೋಡು म्हणटा ತೊತ್ತು म्हणटा सय्या मोठा ಒಂದು बुडऱ्या बुंडा इंचाने म्हणून आता त्याचा दाखलो मात दिलो हांव देवाच्या भुरग्यामध्ये नांदगी ह्या संवसारांत कितले जाणां लांब काळ पिडेन वळवळतात मुगाळ भाव भयणानो. असल्या पिडे तावणी सुटका दिता कोण डॉक्टर नाही कोण वखदां नाही. डॉक्टर आमकां सुटका दिना वखदां आमकां सुटका दिनात. आमी खालतीन जावन देवाच्या पांयां तळा येताना कितें आमी केलां मालगड्या पुरो जाता वळखताना आमी तें सोडटाना सांडटाना देव परत आमकां करपा लाभयता की लाभयना परत तो आमकां करपा लाभयता. तातूंच 65 वाच 28 व 65 वाच कितें म्हणटा 65 वाच. या राष्ट्रामध्ये तुका कसलोच विषय मेळचो ना त्या राष्ट्रामध्ये तुका कसलोच विषय मेळचो ना. तुजो पांय तेंकूंक लेगीत तुका एक जागो मेळचो ना. तुजो पांय तेंकूंक सयत तुका जागो मेळचो ना. कित्याक सरेस्पर तुका दडदड्यांनी भरलेलें काळीज पुरासाणेन भरलेले दोळे आनी कर्शेणेन भरलेले स्वास दितलो. पांय तेंकूंक म्हळ्यार ना आलेमारी जिवना म्हणटात कन्नडांत वय मू आलेमारी जिवन. आतां पळय बेजार करिनाकात. आतां थोडी आमी कितें चिंता गल्पांत वेचें परगांवांत वेचें जोडचें म्हजेर आशिर्वाद पडले विजा मेळ्ळी म्हणटा निजा कितें आशिर्वाद गी जाय की एक गुलामपण वय मू. पूण त्या गुलामपणांतल्यान कुडले सुटका मेळ्ळ्यार बरें वय मू. पळया आतां म्हाकाच म्हज्या विशयान सांगता एक 5-6 जाणांनी म्हाका येदोळ पर्यंत फोन केला गल्पांत आसल्ल्यांनी ब्रदर 60 वर्सां जालीं 40 वर्सां काम जालें कंपनीचें आतां म्हाका एज जाली आतां म्हाका कितें करतात ते रिटायर्ड करतात. पूण ब्रदर म्हाका 1 वर्स म्हळ्यार म्हाका विजा मेळाची कित्याक म्हळ्यार पळया 40 वर्सां काम केल्या उपरांत तो म्हणटा भुरगीं तरणाटीं आसात भुरग्यांचें शिकप जावना वर्सा कितले पयशे बांदूंक आसात आनी की पळया 60 वर्सां काम जालें पूण प्रॉब्लेम असो नात. आनी कितल्या वर्सां ताणें काम करचें पाप 60 62 68 वर्सांच्यांनी म्हाका एक दीस फोन करून सांगला ब्रदर मागा म्हजे प्रॉब्लेम वचो नात आणकी म्हाका कितें कश्ट आसात हें सगळीं कामां जावनात. तुमी पळया ओ एका नमनेचो शिराप ताणें कितलें काम केल्यार ताका पावना. ताजी भुरगीं व्हड जाल्यार हे कामाक गेल्यार आनी मुखार एक ना एक सांगून ताका जिणभर आसाचें पडटा. तशें जाल्यार कितले आसा जाणात गी तुमी गल्फांत आलेमारी जिवाना. इज्रायल 10 वर्सां जालीं परतून दुबय गेलो थंय 10 वर्सां जालीं मागीर आनी कुवेट गेलो थंय 10 वर्सां जालीं. अशे जाल्यार कितले जाण भाव आसात पळया गांव मेजून उंच आसात पुरो हें चिंताप केन्नाय तांकां येन भाऊ स्टॅनिक दलाली सांगता निमाणें मागीर पांय कातरिलो हात कातरिलो
अशें जावन मागीर निमाणें येवंक जायना. तितले परिस्थिती हांगा पाड आसा कुटुंबांची. मात्र न्ही मागीर थंयचें तें मेस्साचें जेवण जेवन कितें जाता, कूड इल्ली मोटी जाता, मागीर इल्लें हायपर टेन्शन BP इल्ली, BP वरवीं दोळे कितें जाले, इल्ले मंद जाले, मागीर धडधड या 60 70 वर्सां जालीं, 70 वर्सां जालीं. आतां कालें करचें गांवांत वचून आनी कालें करचें, गरजो आनी कितें सुरू नाका, धडधड बडा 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 भिरांत, आणकी भिरांत. या 70 वर्सां जाल्यारय भिरांत. कितें करचें, पयशे जायचे, काम सोडूंक जायना. आज असली परिस्थिती कितल्या लोकांची आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. पूण तुका आनी म्हाका देवाक वळखल्यां की भिरांत आसा की जेजून कितें म्हणल्यार फाल्यांची खंत करची नाका, आयची खंत आजीक पुरो. फाल्यांचो दीस देव दिता जाल्यार तो दीस पडतो राशी दिता की दिवना. देखून लांब काळ तुमी परगांवांत वेतात, गुलामपणांत आसा जाल्यार तो एका तराचो शिराप तुका सुडकाना. काम करीचे, तुज्या कुडीक विशेव ना, आराम ना, BP जाला, शुगर आयला, दोळ्यांक दिश्ट ना, भितर धडधड जाल्यार काम सोडूंक पावना. भिरांत आसा. कशें सोडल्यार कितें, काले खावचे, काले जेवचे. तातूंच 28, 32, 33 आयकोवया आमी. 32 वास बाबा कितें म्हणटा. 32 आनी 33 वास 28. तुज्या पुतांक आनी धुवांक परक्या राष्ट्राचे अधीन करतले. तुज्या पुतांक आनी तुज्या धुवांक परक्या राष्ट्रांच्या अधीन करतले. आनी सगळो दीस तांची वाट पळोवन तुजे दोळे वळतले. आनी सगळो दीस त्या भुरग्यांची वाट पळोवन तुजे दोळे वळतले. पूण तुजे हात कांयच करूंक शकचे ना. तुवें कांयच करूंक जावचें ना. तुका वळख नासलेलो लोक तुजे भुंयचे आनी तुज्या सगळ्या वावराचे फळ खातलो. तुका कळमीत नासता कश्ट आनी दगदवणी मेळटली. ओडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें, तो जाणवायचो बूक कितल्या शतमाना पयलें बरयल्लो वय मो. ती उतरां आतां जिवी खरी सताचें दिसता, ते दिसनात आमकां, जिवी दिसतात. ते आजूच बरयल्लें म्हणल्यार बरें आमकां आयकतना भोगोना गी भोगलें. हांवें बाबा रोशना सांगलें, बाबा रोशना सबार तेम तावन ती शिकोवण हांव आयकतां जाल्यार आयकतना नवी वय मो पयल्या फावटी आयकल्ल्या बरी. कशें एक जिवीत आसा मोगाळ भाव भयणीनो तातूंत. आतां हें देवाचें उतर कितलें खरें तुमी जाणात गी वय गी न्ही. तुमी पळया, आमची हेर जातीची आमकां नाका, आमचीच क्रिस्तांवांची भुरगीं तरणाट्या प्रायर गल्फांत वचून तांची परिस्थिती कितें आसा तुमी जाणात गी. सबार जाणांक तुमकां कळीत आसा. म्हज्या दोळ्यांनी हांवें जायते पळयलां. त्या तरणाट्या भुरग्यांची गत कितें, त्या आरब्या सांगाता कसली दगदणी दूख तांकां भोगूंक आसा मोगाळ भाव भयण्यानो. आतां परचें घडीत 2 हप्त्या पयलेचें घडीत एक बापय ताका आमाल पिवण्यात बऱ्यांतलें बरें ताका इस्कालांत काम आसलें. त्या आमाल पिवण्या वरवीं ताजें इस्कालांतलें काम ताणें होगडायलें. 2 चेडवां भुरगीं. त्या चेडवा भुरग्याक काजार करचो वेळ 27 वर्सां लग्न करन दिवचो वेळ ताका सबार सैरीक आयल्यो. पूण लग्न कर दिवंक कांय ना, आवय बापाय लेगीत कांय ना. आमाल पिवण्यान सगळें ताणें होगडयलां. 2 हप्त्या पयलें त्या भुरग्याक इस्रायल धाडलां आतां लोन काण घेवन. आतां भुरगें इस्रायलाक गेलां, थंय झूज उठलां आनी आवय बापाय हांगा भिरांतीन खंगालांत ताज्या फोनाची ताज्या आवाजाची वाट पळोवन आसात. पळया, एक आवय बापायच्या ना समजणे वरवीं, आवय बापायच्या मूर्खपणा वरवीं, आवय बापायच्या आमाल पिवण्या वरवीं भुरग्यांची गत पळया. 20 आनी 7 वर्सां काजार कर दिवच्या प्रायर चिकल्ल्या भुरग्याक ताणें घर कामाक धाडलें. हे जिवे दाखले मोगाळ भाव भयण्यानो. तेंचे दोळे वळतात, आतां रडतात आवय, रडता आवय. पयर गेल्ले मात्र बॉम्ब पडलो गी आनी कितें जाता आमकां खबर आसा गी ना. एक मात्र दाखलो कितली घडिता तुमकां कळीत आसात, कितले दाखले जिवे आसात. म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलां. ही चेडवा भुरग्यांक आवय बापाय धाडटात आनी तांची ती गत कितें, तांचे दगदणी कितें, तांचे कश्ट कितें, वळवळे कितें. कांय करूंक जायना आवय बापायनी, खाली पळोवन रावाजी. केदळा फोन येता, केदळा लेटर येता, खाली पळोवन रावाजी. मात्र न्ही ते सारके सांबाळ म्हणून दितात गी मागीर. ते सारके सांबाळ दिनात. ही वावर करतली, सांबाळ ते खातेले, सॅलरी ते खातेले, कश्ट तुमची भुरगीं काडटलीं त्या प्रमाणे ते सांबाळ दितात गी. तांणी दिवचो सांबाळ कितलो मोगाळ भाव भयण्यानो. तांणी करूनचें काम कितलें. भायल्या गांवांत आसलें की चेडवा भुरग्यांक या चेड्या भुरग्यांक तुमकां कळीत आसा, कोण घर कामांत आसात, खद्दामांचें काम करतात, हावस ड्रायव्हराचें काम करतात. आतां रमदान येता वय मो, हे रमदान येता, तांचे बकरी देतात, 24 वरां तांचे लागीं काम करून घेतात दीस रात. म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, रडतात मागीर येवन. 24 वरां तांकां खावंक जेवंक ना, पुरसोत ना. ही खरी उतरां हांगा बरयलां. परत्यान आयका, मोत मरो परत्यान आयका. आमी आमच्या भुरग्यांक गल्फांत धाडच्या बदल पयलें कोणी धाडटलीं आसा आमी चिंती जेय.
ह्या उतरा मुखांतर तुझ्या पुतांक आणि धुवांक परक्या राष्ट्राचे अधीन करतले परक्या राष्ट्राचे अधीन करतले आणि सगळो दीस सगळो दीस तांची वाट पळोवन हा. तुझे दोळे वळतले तुझे दोळे वळखतले पण तुझे हात कांयच करूंक शकचे तुझ्यान ना कांय करूंक जावचे ना कित्याक 7 दर्या पार तुवें धाण जालाय ती वसून जाल्यान तुझ्या हातांतली ती चुकोवन जाल्यान तुका वळख नासलेलो लोक तुझे बुंयचे आणि तुझ्या सगळ्या वावराचे फळ खातलो तुका तांकां वळख ना कोण गी कितें गी थंय वचून काम करतात सारको सांबाळे दिनात त्या कश्टांत कितें मजुरी दिनासतना मोगाळ भावा भयणीनो ओय एका तराचो शिराप आवय बापाय पळया भुरगीं कितलो वेळ आवय बापाय लागीं आसाजे त्या तितलो वेळ आसाजे शिकच्या वेळार शिकोवन त्या वेळार आसाजे हर एक वेळार त्या वेळार ते आशिर्वाद आसल्यार मात्र हाज्या पयलें बाबा रिक्षानान सांगला न्ही गी आमी आयकून पाटी येवया साम 128 तान वाच मागीर पाटी थंय किर्तन 128 थंय तान वाच एक तावन जो मनीस सुरेस्पराक भियेता कोणी मनीस सरस्परा भियेता आणि ताच्या वाटांनी ताच्या चलता वाटांनी चलता तो भागी तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले खावंक मेळटलें सुख संतोष तूं भोगूंक फावतलोय बगूंक पावतले तुझ्या घरा भितर तुजी पतीण फळादीक दाखवली सरकी पोतीन खंय सर घरा भितर तुझ्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सरकी तुजी भुरगीं खंय आसात पळया तूं घरा भितर तुजी पत्नी घरा भितर तुजी भुरगीं घरा भितर हें सरस्पराक मानवतेल्या देवाक भियेतल्या मनशाचे आशिर्वाद आज पळया आज तुमी पळया गोव एका गडे आसा बायल एका जाग्यार आसा भुरग्यान एका कडेन आसा पळया हें अशें बाबा रिक्षानान बरें सांगलें आज बायल आसा इज्रायल ह्या बायल आसा मस्कत आनी वो हांगा गोव मासली घेवन येवन नाळ्यान उठून तो कडी करून घेता भुरगीं आनी खंय आसात आज असली परिस्थिती हें देवाचो आशिर्वाद न्हय हे सरस्वराचो आशिर्वाद न्हय देव भक्तेन देव भिरांतेन जियेतल्या कशें जावंक सोडिना म्हणटा देव म्हाकाय कळीत जालां आतां एक टायमार हांव एक कडेन म्हज्या पतीन एक कडेन म्हज्या भुरग्यां कडेन कित्याक गे म्हणून ते जाल्यार आमचे शिराप आसलो आतां खऱ्या देवाक वळखलां शिराप गेला हांव म्हजे सांगाता म्हजे पतीर म्हजे सांगाता म्हजे भुरगे सांगाता मात आमी सगळीं देवी कुटुंबांत एकवट हांगा आसा गी ना एकवट पळया कसो आसा कशें देवान दवरलां पळय आमकां एकल्याच्या कश्टांत आनी एकलो आदार दिता की दिना हांगा एक पाद्र्याबान उलो दिल्यार पुरो कसो एकामेकां हात जोडन एकामेकां हात्याक हात दिवन आमकां आदार दिता देवाची भुरगीं दिलां की दिवना दितात दिवन आसात पतीने सांगता पती सांगता भुरगे सांगता हे सरस्वराचे आशिर्वाद मोकळ भाव भयणानो ल्हान ल्हान प्रायरच आमची भुरगीं गल्फांत कोणाच्या घरा कामांत या विदेशांत आमी धाडटा जाल्यार ते आशिर्वाद न्हय काम करूंक एक वेळ आसा हर एकाक एक वेळ आसा त्या वेळार मनशान वसाचे त्या वेळार ताणें फाटी येवची एक मनीस 25 वर्सां थंय गेलो या 5 वर्सां ताणें फाटी येवचें न्हय कामाक एक वेळ आसा आशिर्वाद पडलेल्या मनशाक हर एक वेळा प्रमाणे देव दिता देखून तुमी चिंती जे शिराप पडला गी शिराप आसा गी आज म्हज्या कुटुंबांत अशें जालां जाल्यार कितें करी जे हांवें कितें करूंक आसा ह्या तातूंच 43 आनी 44 वर्स पाटी वच डेट्रॉनॉमी 28 43 आनी 44 आमी आयकुया तुजे मध्ये जियेतलो परको तुझ्या की चड आनी चड वयर वेतलो सारकें आयका तुजे मदें जियेतलो परको तुज्या की चड वयर वेतलो आनी तूं चड आनी चड सकला देंवतलोय एक एक पटी अशें जाता न्ही गे आतां तुमकां तें अनुभव आसा वय मू आतां चिंता तुमी मागण्या घेतात रेतेरीक घेतात पूण आसल्या बरें तसात आतां शेजारचो तो ना मागण्या घेना तो रेतेरीक घेना कांय ताका भक्ती ना भावार्थी ना पूण तो कितें जावन आसा दिसान दीस आनी तूं मागण्यांक गेलो दिसान दीस प्रॉब्लेम कितें मागण्या सोडताय गे आतां तो मागण्यांक येना तर म्हज्या परस चड बरो जालो ताणें कार घेतले आनी हांव पट्टू सायकलच घेवन आसा म्हणटा मागण्यांक आमचे सोडताय गे ह्या चिंतून बसता अशें कित्याक जालें म्हणून चिंत एकलो तूं इतली वर्सां जावन येताय तूं आसल्या बरें आसाय आनी एकलो परको तुज्या दोळ्या मुखार तो वयर गेलो दोळ्या मुखार तो ग्रेस्त जालो दोळ्या मुखार तो अभिवृद्धी जाता आसा तुका कित्याक जायना पळया आतां एक मनीस एक पटी लोन काडटा वय मू लोन काडटा म्हणटा रीण काडल्या म्हणटा रीण काडची चूक न्हय गरजेक रीण काडयेत बँका कित्याक आसची लोन काडूंकूच आसची एलिशा प्रवादेचो सहाय्यक आसलो पळय ताणेंय लोन काडला वाचला मू आयकला न्ही गे एलिशा प्रवादेचो सहाय्यक आसलो ताणेंय लोन काडला पूण लोन फारीक करच्या पयले एलिशा प्रवादी मेलो देखून ताका मागीर कितें गेलें व्हरून जाय जाल्यार तुमी आयकव्या रायाचें पयलें पत्र की दुसरें पत्र स्वर 4
2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 1 वाच बाबा. प्रवाद्यांच्या पंगडाच्या हा. एका प्रवाद्याचे विधवीन एलिशा लागी येऊन म्हळे, हां म्हजो पती तुझो सेवक मेला, हां तो देव बिरांतीचो मनीस म्हूण तूं जाणाय. हां पूण आतां ताका रीण दिल्लो एक मनीस म्हज्या दोगां पुतांक गुलाम करून व्हरचे खातीर आयला. पळय ताज्या सेवकांनी लोन काडलां की काडूं ना, रीण काडलां की काडूं ना. आमच्या पर्यंत पळय फारीक आसतना मेला, पूण धांवोन वचोना, मेलो तो. आमी थोडे धांवोन वता रीण काडतेर. मागीर न्हिदिल्ल्या कडेन ते सिंडिकेट बँकाचे सुणे आमकां कशें येता मागीर सपनांत येता. न्हीद पडताय धांवोन रीण काड धांवल्यार न्हीद पडताय, ते पेटो मागीर सपनांत येता. एलिशा प्रवादाच्या सेवकांनी लोन काडला. लोन काडची चूक न्हय, लोन काडीचे, पूण मागीर मागीर कितें करीचे ते लोन भरीचे. परत म्हजो एकलो इश्ट मेळ्ळो, म्हजो इश्ट समसान म्हणून म्हजो क्लासमेट तो केलो जाल्यार म्हाका ब्रह्मार मार्केटाक गेल्यार मेळटा. एक दीस 11:30 वरां रातीर 12 रावन पियोन तो म्हाका फोन केलो, आंध्रो तूं केलो जाल्यार रे, हें अशें उलोवंक सुरू केल्लें, म्हाका आत्तां तुज्या घरा येयचें म्हणून दीस म्हाका 11:30 वरां रातीर 12 तो फोन केला. हांव म्हाका शनिवार रातीर जावन असो न्हिदला थंय. ओ म्हजी शिकवण आयकून पिसो जाला न्ही, ह्यो आंध्रू कसो असो उलोवंक शिकलो गी म्हणून. तोच फाटल्या दिसांनी म्हाका मेळ्ळो, ते ब्रह्मावर च्या पियेतना हॉटेलान मेळ्ळो. समसान कसो आसा, बरो आसा रे आंध्रो. तेजे लागीं पाजारो कार आसले. आजकाल कारार भोंवना सायबा, कितें कार बँकाकार घेवन गेले खंय. अशें जाता आमचें. रीण फारीक करना जाल्यार बँकाकार सोडताय, तो घेवन वयता. आतां हांव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार आमी रीण काडयेत, लोन काडयेत, पूण थोड्या जाणांकी पळया, एक लोन काडलां तें फारीक करूंकूच जावना, तेजी बड्डी चक्रा बड्डी जाला, हांगा आनी एक लोन काडलें. आतां तें लोन पयल्याचें फारीक जावना, दुसऱ्याची वाड हें जाली, तें जालें, चडलें चक्रा बड्डी चडली, तें लोन तेंचें सोडलें, आनी कोणाक कितें आनी एका बँकाक गेलो थंय तिसरें लोन केलें. हो जावन आसा शिराप. एक पडची लोन काडचें चूक न्हय. तूं लोना वयर लोन काडताय, लोना वयर लोन काडताय, लोना वयर लोन काडताय, जागो दवरले, RTC दवरले, भांगर पुरा दवरले, पावना, आणकी काडते आसा जाल्यार हें जावन कितें जावन आसा, हो शिराप तुका तांतल्या भायर येवंक सोडिना. तुवें घालतो जायचे त्या कुडले वळखाची, कितें म्हजें तें उणेपण आसा, कितें असकतकें आसा, परत तें वळखून घेवन आमी सारकें करून घेवची. हांगा देवाचें उतर म्हणटा. आतां पाटी वच त्या उतराक, लेविटिकस आमी हॉटेल वाचलें खंयचें, डेट्रोनॉमी 28:43 परत्यान वाच. पळय, शेजारी तुजो वैरवे ते आसा, तुजे मध्ये जी येतलो परको देवाची वळख नातलो, तुज्या की चड आनी चड वयर वेतलो, तुज्या की चड वैरवे ते आसा, आनी तूं चड आनी चड सकला देंवन तलोय, आनी तूं चड आनी चड सकला देंवन तलोय, तो तुका रीण दितलो आं. आनी न्हय तूं ताका. पळय आनी गी देवान आमकां कितें म्हणलें, आमी रीण दितले की रीण घेतले. पळय आनी गी, पूण आज उलटा जालें. पळय आमी रीण घेवचें पडलां. ही परिस्थिती तुवें चिंतीची, कित्याक अशें जालें, कित्याक अशें जाता. परके देवाक वळखना जाल्यार वैरवे ते आसात, हांव कितें सकला पडोवन आसा. आमी पुरा चिंतूंक आसा मोगाळ बाबडून, आनी कितें जायचें आमी खालतें जायची, त्या देवाक वळखाची. देव कितें म्हणटा, आमी कितें करीची, देव कितें म्हणटा. एक पाटी आमी मागण्या घेता, रिती घेता, वय मू, पूण देव आमच्या सांगात आसा की आमच्या विरोध जायची. देव आमचे सांगात आसूंक जाय. आमी आयकुया रोमांकारांक बरयल्लें पत्र वसवर 8:31 वास. रोमन चॅप्टर 8:31 वास. इतलें सक्कड आमच्या दोळ्यां उजीर आसतना, इतलें सक्कळ आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत, आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमचे पक्षीन आसा, देव आमच्या पक्षान आसा, तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आतां हें उतर हांवें सकाळीं सांगलें, हें उतर आमी आतां उलटा करया. जर देव आमचे विरोध आसा तर आमच्या पक्षान देखून मोगाळ बाबा एक पाटी देवूच आमचे विरोध आमच्या साली वरवींगी, आमच्या करण्या वरवींगी, पातकी जिणये वरवींगी, अविश्वासपणा वरवींगी, मूर्खपणा वरवींगी देव आमकां कितें जाता, विरोध जाता. आमी कितेंय केल्यार तें बरकत जायना, कितेंय केल्यार तें सकलाचें पडचें, तो आशिर्वाद ना. देखून पयलें पाद्रॅप काय दळारी म्हणटा रे, ते वस्ते रे पाद्रॅप आमकां सांगतात न्ही की देवा लागीं आनी मनशा लागीं संबंध कितें करीचे, पयलीं आमी संबंध सारको करीचे, आनी तूं एक विश्वासी जायची. आजी पाद्रॅपान सांगलें देव विश्वासी वय मू, पूण आमी कितें जायची, विश्वासांक तो विश्वासी आनी नाडग्यांक तो नाडगी. म्हण आमी आयकलां जायत्या पोटी तो विश्वासी, आनी आमी ताका विश्वासी रावता. मोगाळ भावा भयणीनो, तो आमच्या पक्षान आसा, आनी आमचे विरोध रावोंक कोणूच देदाळा सांबाळटा की सांबाळिना, सांबाळटा. हांवें ते जाल्यार पयलें बॉम्बे आसलो, ते बॉम्बे वेचें, कश्टांनी ते लोंकडाचें काम करचें, खंय बारीक एक चेन गी, बारीक एक मुदी करची, बारीक ती गांवांत येताना मात्र आसची, पाटी वेताना ती मागीर विकून या ऑर्डो दोन टिकेटी पयशे काडून वचाची. तसलीच परिस्थिती म्हजी सुमार वर्सां. एक पाटी हांव चेन सोसायटीन चेन दवरून गेलो, बॉम्बे गेलो, पप्पाच्या कागात येयला,
अरे तुवें कळलं रे सोसायटीन काळें दवरलें तें तुका सोदून आयलें आतां म्हणून हांवें ताका सोड म्हणलें हांव परिस्थिती सांगची तुमकां म्हळ्यार देवूच एक विरोध आसलो म्हण कशें आमच्या कळटा पळय आमकां आतां ना भांगारोडो दवरिना ना रीण काडिना खंयची आतां देव विरोध आसा की म्हज्या पक्षान आसा कशें कळटा पळय आतां देव म्हज्या पक्षान आसा ना ओडो दवरिना ना रीण काड कसली परिस्थितीच ना भिरांत ना धडधडे ना लांब काळाची पिडा ना या हायपर टेन्शन ना शुगर ना डेली टॅबलेट ना खंयचें ना देव म्हज्या पक्षान आसा म्हण म्हाका कळीत जाता हां एका वेळार हांव शिरापांत आसलो म्हण म्हाका कळीत जाल्लें आनी कशें त्या शिरापांतले हांव आनी म्हज्या कुटुंब खालते जाल्या कशें आमकां देवान सोडयला मोगाळ भाव भयणान सोडयता की सोडयना तो सोडयता मात्र न्ही आमी वाचया डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 36 वाच थंय कितें म्हणटा पळया डेट्रॉनॉमी 28 वर्स 36 आमी आयकुया सरेस्पर तुजो देव हां. तुका आनी तुजेर अधिकार चलोवंक तुका आनी तुजेर अधिकार चलोवंक तुवें नेमलेल्या रायाक हां. जावं तुका जावं तुज्या पुर्वजांक जळक नाटलेल्या राष्ट्राक व्हरतलो आनी थंय तूं रुखाच्या आनी पात्रांच्या देवाची सेवा करतलोय आतां पळय आमकां एक अधिकारी दिला की दिवना संवसारांत या आमच्या भारत देशांत कोण नांव कितें मोडे हा वय वय मू तो सारको अधिकार चलयता आसा की ना वय मू हाज्या पयल्या बाबा रिक्सानान सांगलें न्ही की वो पडकिरो तुमकां कित्याक दिला म्हूण सांगलें ताणें वय मू बाबान कित्याक ताज्या पयलीं आमकां बरें दिल्लें की दिवना महात्मा गांधीक दिलें इंदिरा गांधीक दिलें राजीव गांधीक दिलें बऱ्यांक दिलें लोकांनी सोडलें की कितें केलें तांकां एकल्याक गुळो घालो आनी एकल्याक गुळो घालो एकल्याक बॉम्ब घालो काडले वय मू देखून तुमी बऱ्यां की तुमी सोंसून व्हरूना न्ही गी तांकां आदार दिवना न्ही गी आतां तुमकां कोण दिता एक पडकिरो दिता पोटी मारतलो दिता म्हण गेल्ल्या कडेन मुर्ती उबो करता की करिना कसो करनासा पळया वो लोकांच्या मूर्खपणा खातीर लोकांक देवानच दिलो म्हणटा पावलो सांगा ना की हरी एक अधिकाऱ्याक दिवचें कोणें देवानच म्हणटा तुमकां तो पडकिऱ्याक पयसून काडला देवानच म्हणटा पुरा लोक पटी जाताना मुखेली पडकिरोच देव दिता म्हणटा देखून हांगा पळया एक अधिकारी वर तुका मेळटा तोय तसो तोय बरो मेळना या खंयच्या कंपनीन तूं काम कर तो बॉस तोय सारको आसना खंय गेल्यार सारकें जायना खंय गेल्यार सारकें तुका चिंतल्या बरी जायना कारण कितें हें तुवें आनी चिंतून पळोवंक आसा आनी हे पुरा शिराप येवचे कशें तातूंच 28 वर्स 45 वाच बाबा हे शिराप येतात कशे आयल्यात कशे कारण कितें आमी आयकुया आयिल्ले हे सर शिराप तुजेर पडतले हे सर्व शिराप तुजेर पडतले ते तुजे पाठ धरून येवन तुका पाटी घालतले पडतले मात नाही तुजी पाठ धरतात मात तुका ते पुरान ती पाठी घालतले आनी हांव तुका दिता तें सरेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश आनी कायदे तुवें पाळी नाटलेले खातीर तुजो नास जायसर हें घडतलें बस इतलेंच सकाळीं बाबा विक्रमाने आमकां काण देवाचे उतर दिलें न्ही गी पाताक म्हळ्यार कितें देवाच्या कायद्या विरोध वेचे थोडे आमकां देवान कर म्हणलां थोडे आमकां देवान करूंक नजो म्हणलां आनी कितें नजो म्हणलां न्ही गे म्हजें एकल्याचें आराधन करीचे दुसऱ्याचें आराधन करचें चोरचें न्हय पुटी मारचें पेल्याच्या स्त्रीची आशा करची न्हय आनी कितें करूंक नजो म्हणलां व्यभिचार आदारचो प्रद्वार आदारचो तें केल्ल्या खातीर आमकां आयिल्लें म्हणटा हांगा तितलेंच कितें देवान करूंक नजो म्हणिल्लें आमच्या अविश्वासा वरवीं अविधेयपणा वरवीं मूर्खपणा वरवीं ना समजणे वरवीं आमी केलां देखून तें आयलां म्हणटा करिनासतना येवंक साध्य ना येना मोकळ बाबडीनो करिनासतना येना केल्ल्या वरवीं म्हणटा कारांनी देव दाखयता आतां तुवें कितें म्हणाजें आनी म्हाका हांव तशें करिना सोम्या हांव खालतो जाता तुका कितें मानवाता मेसवाता तें मात्र हांव करता सॉरी लेविटिकस 26-22 वाच लेवी शास्त्रांत वाच सॉरी लेवी शास्त्र 26-22 वाची हांव तुमचे विरोध क्रूर मन जातींक सोडतलो हांव तुमच्या विरोध क्रूर मन जातींक सोडतलो आनी त्यो येवन तुमच्या भुरग्यांक व्हरतल्यो तुमच्या भुरग्यांक व्हरतल्यो तुमच्या गोरवांचो नाश करतल्यो आनी तुमचे रस्ते निर्जन जायसर तुमची संख्या ल्हान करतल्यो संख्या कितें जातली कशी संख्या ल्हान जाता सांगा आतां भुरगीं आमाल पिवण्यांत या पती आमाल पिवण्यांत या ओवर ड्रायविंगा वरवीं एक्सिडेंटां जावन अशें पुरा जावन संख्या कितें जाता ल्हान जाता मोकळ भाव भयणान हें सगळ्यान जालें पळय तें क्रूर मन जाती म्हणला वय मू आतां क्रूर मन जाती म्हणल्यार तें सिंबॉलिकली तें दिलां एक्चुली क्रूर मन जाती म्हळ्यार थंय बायबलांत मन जाती देंवचारा खातीर सांगता कोणा खातीर देंवचार
आज आमी आयकलां न्ही वचपांत देंवचाराच्या मोसरा वरवीं कितें आयिल्लें मरण आयिल्लें मनशाक अमर जिविता खातीर आसलो पळय मू हांगा क्रूर मन जाती म्हणल्यार हे देंवचारात पळया मागीर आमचेर अधिकार चलयतात आमी देवा विरोध रावताना देखून संख्या कितें जाता मागीर ल्हान संख्या ल्हान जावं कांय व्हडलें ना सुसायड करून घेतलें आमाल पिवण्या वरवीं बांयत उडलें एक्सिडेंट जालें तरणाटपणार कितले जाण अंतरतात पळया संख्या कशी ल्हान जाता पळया आतां तुका एकच पूत आसा त्या पुताचें ते एक्सिडेंट जावन तो सरलो मागीर कुटाम आसा गी मुखार पळया ना पळया संख्या ल्हान जाली ते कुटामच गेले आज आसचीं एक दोन भुरगीं आनी त्याच भुरग्यांक वायटांत घालन कशें तो देंवचार नाडटा आनी कशें देवातान पयस व्हरता आनी एका कुटुंबाचो विबाड करता पळया देवाच्या भुरग्यांची भावार्थांची संख्या मुखार वचनातल्या बरी तो करता आतां ह्या सगळ्याक एक वाट देवच दाखयता आतां हें पुरो आमचें तें आतां तुमच्या पुरो जाणांत न्ही कोणाकी आसा जाल्यार असलो शिराप आसा जाल्यार असल्या कित्याक तुमी बली आहात तुमची कुटुंबां बली आहात भुरगीं बली आहात पती बली आसा ह्या पतीनी कोणी आसात जाल्यार एक वाट सरस्पर देव दाखयता ती वाट आमी निमाणें आयकोवया द्वितीय नियम अवस्वर 30 वळी 1 तावन 5 आमी कितें करीजे म्हण देवच आमकां सांगता म्हणजे मुखांतर डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 1 to 5 ह्या शिरापातावन नासातावन सलवण्यातावन भायर येवची वाट दाखयता पळय हांवें तुजे मुखार दवरलेल्यो ह्यो सर्व वस्तू आशिर्वाद आनी शिराप तुज्या अनुभवाक येतस सरस्पर तुजो देव तुका दुस्पटावन खंयच्याय देशांत तुका घाली जाल्यार पळया आशिर्वाद या शिराप वय मो आशिर्वाद आसा गी शिराप आसा गी म्हण तुमकां आयकतना कळटा वय मो ओ शिराप आसा वय जाल्यार तूं ह्या वस्तूंचो नियाळ करशी जाल्यार कितें करीजे तुवें बसाजे बायलेक गोवाक भुरग्यांक कुटुंबाक आपयजे बसा अशें कित्याक जालें कारण कितें तुवें नियाळ करीजे उलोवन घेयजे उपरांत आनी सरस्परा तुज्या देवाशी परतशी जाल्यार कितें करीजे हें गरजेचें एकल्यान न्हय आवय बापायन येवचें आनी पुतान आमाल पेवण्यान वयचें न्हय ह्या आवय बापायन येवचें भुरग्या धुवेन वेबिचार करचो न्हय सगळें कुटुंबा समेत म्हणटा कुटुंबा समेत अशें कोणाकी तुमकां आसा दोस्ता जाल्यार सगळ्या कुटुंबा समेत बसाजे आनी कुटुंबा समेत म्हणटा आयका मुखार आनी सगळे तुज्या काळजान आनी सगळे तुज्या आत्म्यान हांव आज तुका फरमायता त्या गजालींनी सरस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आनी तुजी भुरगीं आयकशात जाल्यार कोणे आयकाजे तुवें आयकाजे तुज्या भुरग्यांनी आयकाजे हाज्या पयले तुमी आयकलां न्ही गे बॉम्बेतावन ती एक भयण आयिल्ली भारी हांसोन हांसोन रितीर करनासली डान्स करनासली पाद्र्याबान विचारलें बाये कितें भारी संतोशान खुशालेन आसाय म्हणटाना तिणें सांगली जाप फादर हांव म्हजे खातीर आयिल्लें न्ही म्हजो पूत सोरोपी आतां खंय बंबय ताणें सोरे सोडूंक कोण आयला अशें न्हय आवय बापायन रेतीर घेवन बसचें आनी पुतान सोरोप येवचो न्हय सुटका दिना देव म्हणटा ह्या आवय बापायनी रेतीर घेवचें आनी दुवेन संवसारांत वेबिचार करचो अशें न्हय तूं तुजो पूत तुजी म्हणल्यार कुटाम समेत कुटुंबा समेत तुमी खालतें जायजे कुटुंबा समेत तुमी ताका समर्पीत जायजे कुटुंबा समेत तुमी येवंक जायजे आनी हाज्या पयले पाद्र्याबानी सांगलां कोण कुटुंबा समेत येतात पळय तांकां सुटका कुडले आसा कितें आसा कुडले आसा कित्याक म्हळ्यार एकलो ना जाल्यार नाडूनच आसता ते सुटके खातीर इल्लो वेळ वेता फाटीं पडटा पूण कुटुंबा समेत येताना विरोध आसा की तुज्या कुटुंबांत मागणें करतना सांगाता स्तुती करतना सांगाता कुटुंबा समेत ना जाल्यार कितें जाता आतां तूं मागणें करनासतना पूत कितें करता टीव्ही पळयता तूं मागणें करनासाय धूव आनी कितें पळयता एकवट ना आनी तें आशिर्वाद येवंक कितें जाता अडकळ्ळें कुटुंबा समेत आमी खालते जातना तूं तुजो पूत तुजी धूव 5 पर्यंत वाच सरस्पर तुजो देव तुजी स्थिती बदलितलो कितें करतलो सकला पडलाय न्ही गी तो तुका वयर काडटलो स्थिती बदलितलो तो तुका दया दाखयतलो आनी ताणें तुका दुस्पटायल्या त्या सर्व राष्ट्रांतावन तुका परतून एकठांय करतलो पळय 60-65 वर्सां जाल्यार येवंक जायना पूण तुका हाडटलो तो तुजे गरजो तो पुरा करतलो कितें जाय तो दूद दितलो फाटीं हाडटलो आकाशाच्या शिमा पर्यंत तूं पावलाय जाल्यार कितल्या लुकसाणेन तूं पडलाय जाल्यार सगळें होगडायलाय जाल्यार पाद्र्याबा सांगला न्ही सगळें होगडोवन तुवें भावार्थ होगडावना जाल्यार कांयच होगडोवन आकाशाच्या शिमा पर्यंत पडलाय जाल्यार सरस्पर तुजो देव तुका एकठांय करतलो परत्यान तुका एकठांय करतलो आनी थंयसर तुका फाटीं हाडटलो थंयच्यान तुका फाटीं हाडटलो सरस्पर तुजो देव तुका तुज्या पुर्वजांनी वस्ती केल्ल्या देशा फाटीं हाडटलो आनी अशें तुंय तांतू वस्ती करतलोय आनी तो
तुका तुज्या पुर्वजांच्या की चड ग्रेस्त करतलो पळया होगडायल्ले सगळ्यां तो पाटी दितलो ग्रेस काय तो दितलो आणि तुजी संख्या वाडयतलो. संख्या कितें करतलो ओडोल तुमी आयकल्या संख्या कितें जातली ल्हान जातली म्हणून आतां संख्या कितें जाता पळय तुमची भुरगीं वायटाक पडनात एक्सिडेंटां जायनात सुसायड करिनात कुटुंबा समेत तुमी देवाक वळखताना देव त्या सगळ्या विघ्नांवरांतलो आमकां कितें करता निवारता अशें तो शिराप काडना त्या जाग्यार आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरता मोगळ भाव भयण्यानो. हेंचो आशिर्वाद हेंचो बेसांव देवाक तुमी वळखून ताजे सांगाता जी येताना हर एकल्याचेर आसूं दी हे भाग देव आमकां फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.